कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव असली जाऊं तचे पोवित नाव असली जाऊं तचे पोवित नाव कर्मेल किरण कर्मेल किरण संसारक पर घटना सदा दैवी प्रेरण मोगाच्यानो हरी एका शुक्राराच्या कार्मेल किरण या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक स्वागत. आमी हरी एका शुक्रारा काजारी जिवीत कशें आनी ह्या काजारी जिवीताची लक्षणां कसली कशें आमी एक सोबीत काजारी जिवीत बांदून हाडचें हाचे उपाय कसले म्हणल्या विशयंत समजोवन आसा हांव. आनी आज मुंदारून आमी कशें एक काजारी जिवीत रसी जायी म्हणल्या विशयंत नियाळूंक प्रयत्न करया. हांवें एक पटी वाचिल्लें एक काजारी जिवीत आमी रसी जायी तें आपापिंच वयर ताण येना. कशें एक काजारी जिवीत आमी रसचें तो बरयणार म्हणालो एका काजारी जिवितांत देव जावन आसा तांच्या जिविताचो बांद. एका काजारी जिवितांत ल्हान संगतींत व्हड संगतीच आमी गमांड ल्हान संगती आनी व्हड संगती आमी चड आनी चड गमांड दवरी जायी. तांतू एकामेकाचे हात धरूंकूय इनकार करचे तितले आमी म्हातारीं जायना. तांतू हरियेका दिसा एक पोटी पुणी हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगूंक आसा. तांतू केदिंगस न्हिदोंक वेताना रागान न्हिदोन वेचें न्ही. तांतू हुकले नवऱ्यान दोगांयनी संवसार आनी तांतले सर्व कश्ट स्विकारसूंक आसात. तांतू एकामेकांतय मोगाचे बुजवणेचे मेसवणेचे शब्द तांणी उसारूंक आसात आनी एकामेकाक कुमो करूंक आसा. तांतू एकामेकांतय बॉक्सांनी दिवंक आसा. तांतू एकामेकाच्या वाडावळीचेर पूरक जावचें वातावरण तांणी रोसूंक आसा. तांतू सारक्या मनशा कडेन काजार जावचें मात्र न्ही बगार सामसारको संगातीन ह्या संगाती आमी जावचें. असलें लग्न मोग मात्र वांच्यांत आटापूण ना बगार जिवनच वांच्यांत आटापूण आसा. इट इज नॉट मियरली द शेअरिंग ऑफ लव बट द शेअरिंग ऑफ लाईफ इट सेल्फ. असली मधूर उतरां जावन आसात. ह्या उतरांचेर आमी आज इल्लो नियाळ करया. पयल्या सुवातेर काजारी जिवीत आमी रसी जय तर देव जावन आसा त्या काजारी जिवीताचें बांद.
टाइम फॉर गॉड देवाक आमी आमच्या काजारी जिवितांत या कुटुंबा जिवितांत वेळ दिजय. एक सांगणी आसा काजारां घडचीं सरगार, म्हळ्यार देवानंस व्हंकलेक आनी नवऱ्याक सांगाता हाडचें, तांकां मोगाच्या बांदांत बांदचें आनी तांणी सांगाता जिवचे बरी तांचेर बेसांव घालचें. उत्पत्ती ग्रंथाक आमी गेल्यार थंय आमी पळयता देवान पयलें आदावंक रोसलो, त्या उपरांत ताची बोर काण ताणें येवेक रचलें आनी तांकां आदावंक आनी येवेक सांगाता हाडलें देवान आनी तांकां सांगाता हाडन तांचेर आशिर्वाद घालन तो म्हणालो ह्या उपरांत एकलो दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपल्या स्त्रिये लागीं तो एकवटतलो आनी तीं दोगांय एकच जीव एकच मांसां पावतलीं. देव जेवण जोडिलां तें मनशान मोडूं नये अशें देवानच आदावंक आनी येवेक सांगाता हाडन तांकां लग्नाच्या सक्रमेंतांत देवानच बांदिल्लें. देखून सर्व सक्रमेंता पैकी लग्नाचो सक्रामेंत जावन आसा पयलो सक्रामेंत, देवानंद घडिल्लो सक्रामेंत आमी म्हणयेत आनी देवसु जावन आसुल्लो त्या सक्रामेंताचो म्हणयारी. आनी देवसु म्हणालो हो लग्नाचो संस्कार ह्या सक्रामेंत शाश्वीत किदिंगस तांटू डिवोर्सू ह्या विवाह विच्छेदन ना. देखुनसु एक पटी एका नवऱ्यान आपलें वेडिंग इन्विटेशन प्रिंट करता आसतना ताणें अशें घाल्लें, आय इनवायट यू फॉर द वेल्डिंग ऑफ आ मॅरेज. तें जाल्यार ताच्या इश्टांनी सांगलें, कितें सायबा हो स्पेलिंग मिस्टेक तुवें पळोवं ना गी, वेडिंग घालच्या बदलाक तुवें वेल्डिंग म्हूण घालाय. तें जाल्यार तो म्हणालो हो स्पेलिंग मिस्टेक न्हय, बगार हांवें जाय जाय म्हणून तें वेल्डिंगत म्हूण घाल्लें. कित्याक म्हळ्यार कशें एका वेल्डिंगांत दोन लोंकडाचे कुडके सांगाता हाडन आमी घडसिता आनी तें वेल्डिंग बऱ्या तरान आसल्यार तें विंगड करूंक जायना, तें शाश्वीत. तशेंच आमच्या काजाराचो सक्रामेंत, हांव नवरो आनी व्हंकल आमी सांगाता येता आसतना आमचे मदें मोगाचें वेल्डिंग जाता आनी तातूंत केदिंगस उपरांत विवाह विच्छेदन डिवोर्स ना, हें सासनीक काजार जावन आसा म्हणून तो म्हणालो. देखुनसो फुलटन शीन अमेरिकाचो प्रसिद्ध प्रसंगदार म्हणटा, लग्नांत कितलीं जाणां आसात ताणें बेपटी भुरग्यांक विचारलें आनी तो म्हणालो लग्नांत तेगां आसात, व्हंकल नवरो आनी तांकां सांगाता हाडलो जेजू. काणा शहरांत ताणें अजाप कर्ण उदक आसलें वायन केलें आनी त्या काजाराचे ताणें आशिर्वाद घालो, तांचो मान राखलो. हातूंतल्यान आमकां कळटा की काजाराच्या सक्रामेंताचेर ताका आसुल्लो तो अभिमान. तशेंच फुलटन शीन म्हणालो केदूळ म्हणसर जेजू तांकां व्हंकलेक आनी नवऱ्याक सांगाता हाडिल्लो, तांच्या लग्नाच्या त्या बांदांत आसा तेदूर म्हणसर तें काजार शाश्वीत उरता. देखून आमी हरियक पोटी हरियका कुटुंबान सांजेर आमोरी तेर्स रातीचे जेवण सांगाता सेवल्यार सांगाता मागल्यार कंडी जावन कितलोय मनस्ताप कितलेय कश्ट तांच्या लग्नाच्या जिवितांत येवन दित ती एकामेकां समजून तांचो मोग परत नवो करतली. देखून एका कुटुंबांत एक आब आनी व्हडली मांय आसली आनी तांची भुरगीं भायर आसली आनी ही सद्दां सुखान आसतना सांजेची आमोरी आनी तेर्स म्हणटली आनी तेर्स म्हळ्या उपरांत एकामेकाचो हात धरन आलतारी मुखार ती मागतली, देवा आमी म्हातारीं जाल्यारय आमचो मोग म्हातारो जायना जावं, देवा आमी म्हातारीं जाल्यारय आमचो मोग म्हातारो जायना जावं. क
कसले आपुरबायेचे मागणे, कसली सबार जोडी आमी देखता हूं। आयच्या काळार इन्स्टंटिजम हे वेगिन्स मोगार पडतात आनी वेगिन्स विच्छेदन जातात। असल्यांक ह्या आबाचे आनी व्हडली मायचे ते मागणे तांचे सांगतपण एक आदर्श जावन आसा। कितले पटी हांवें 50 वर्सां 60 वर्सां इवन 70 वर्सां काजारेचे जिवीत सांगता जियेल्ली जोडी हांवें पळयलां। निजाय की देवाचे आशिर्वाद तांचे 50 वर्सां 60 वर्सां सांगता जियोवचे म्हळ्यार जेजूची कृपा नासतना जेजू नासतना असाध्य। एका कुटुंबांत एक आबणी व्हडली माय आशिल्ली, भुरगीं तांकां बऱ्या तरान पळयतलीं। ती इगर्ज लागीं आशिल्ल्यान सद्दां ती इगर्जेक वचून सकाळींचे मागणे आनी मीस ती आयकतली। त्या उपरांत पाटी येवन सांगता ती सकाळींचो ब्रेकफास्ट करतली आनी त्या उपरांत सांगता बसून सुख दूख उलयतली। कोणी एक वेळ अस्वस्थ आसल्यार आनी एकली त्या बेड्डार बसून ताची सेवा साखरी करतली। अशी इतल्या मोगान आसली ती एक दीस अवचित व्हडली माय अंतरली। आबाक हें सोसूंक जावंक ना, कित्याक तांचो मोग इतलो गूंड आसुल्लो। आनी त्या उपरांत 3 म्हयन्यांनी आब व्हडली मायचें अंतरपण तें सोसूंक जायनासतना तोय हार्ट अटॅक जावन सरलो। हातूंतल्यान आमकां कळटा तांचे मदलो बांद कितलो मोगाचो जावन आसुल्लो गे म्हणून। मोगाचे न्हू असोलो बांद एका कुटुंबांत आसूंक जाय। आज मुस्तू विहा विच्छेदना डिवोर्स आसात, तर जेजू कित्याक जेजू तांच्या मोदें ना, मागणें तांच्या कुटुंबांत ना। देखून मागणें जेजू देव तांच्या कुटुंबांत आसल्यार तांचें जीवन खंडीत एक वेल्डिंग जावंक साध्य आसा। त्या उपरांत एका काजारी जिवितांत ल्हान संगतीस व्हड संगती जावन आसात। सबार पोटी लढाई मानस्ताप व्हंकले आनी नवऱ्या मदें उपजोसो व्हड व्हड संगतींनी न्ही, ल्हान संगतींनी। एक उदाहरण दिवचें तर एका एक जोडे हांव विकार आसतना मुंबय आयलें आनी तांणी सांगलें आमकां विवाह विच्छेदन जाय, डिवोर्स जाय। हांवें सांगलें हाचें कारण कितें, तेदो दादलो म्हणलो म्हजी बायल म्हज्या आवयक मान दिना आनी बऱ्या तरान ती चलना। देखून व्हंकली म्हणाले म्हाका दादल्या वट्टू रावंक जायना। हांवें सांगलें हें कशें आराम जालें, तें उस्तितना आराम जाल्लें इतलेंच। ती दुबय आसली आनी नवऱ्यान तो येवच्या पयलें एका म्हयन्या पयलें आवयक आनी व्हंकलेक दोगांयकी मुंबय धाडलें। ती येता आसतना मुंबय देवण येता आसतना व्हंकलेन आवयची सूटकेस खाण घेवंक ना। देखून तिका इल्ली ती जड जाल्ली म्हण दिसता, हिकाय सूटकेस आसली, आवयची सूटकेस खाण घेवंक ना। आवयन घरा येवन पुताक फोन करता आसतना म्हाका हात दुखता रे पुता, हांव मागीर कितें जालें, ती सूटकेस व्हवण म्हजो हात दुखता। कितें व्हंकलेन सूटकेस खाण घेवंक ना गे? ना ताणें खाण घेवंक ना म्हणाली। तेन्ना आराम आनी फोण सुन्य व्हंकलेक दिवंक सांगलें आनी सरसरीत बायलेक येतलें। आवयची सुटकेस खाण घेवंक तुका मारायिल्ली गी? अशें नानान त्या उतरांनी गाळी सोवल्यो। व्हंकलेक मुस्त दुखलें आनी तांचे मोदें तेदळास वो मानस्ताप आराम जालो। नवरो घरा आयलो, व्हंकला व्हंकल नवऱ्याक म्हणाली म्हाका तुजे संगता रावंक नाका। नवऱ्यान त्या उपरांत मुस्तू पुसलो आयलें, मोगाच्या उतरांनी तो उलयलो, सूख जाली म्हणालो। पूण एक पोटी जाल्लो तो गाय माजवंक भोवसो कश्ट आनी ती
आता विवाह विच्छेदन मुशेर पावणो ती मुझा दप्तरा मुशेर पावली मगेचे न्हू काजारी जीवनांत मानस्ताप उपजोसो व्हड संगतीनी न्ही बगार ल्हान संगतीनी देखून पयले आमी मोतीन दवरी जाय की आमी एकामेकां उलयतना एकामेकां मानान उलय जाय किदिंगस होकलेन नवऱ्याच्या कुटुंबा विशयंत वायट उलोवचें न्हय नवऱ्यांनी हुकलेच्या कुटुंबा विशयंत वायट उलोवचें न्हय एका कुटुंबांत एक नवरो घर आयलो आनी हुकलेच्या बापायचे विशयंत कळलें तुजें कुटांब तो पिंडो जावन आसा इतलेंच म्हणलें व्हंकल बॅकान गेली आनी शिता आपल्या कुळारा गेली मोगाचे न्हू ल्हान संगतीस व्हड संगती जावन आसात दुसरें व्हंकलेन आनी नवऱ्यान एकामेका विशीं तिसऱ्या कडेन सांगूंक नजो सबार पटी आमचे थंय कितें घडटा व्हंकल उलयतना उलयतना शेजाऱ्यां कडेन म्हजो नवरो तसो म्हजो नवरो असो तो पियोन येता गलाटो करता अशें नवऱ्याच्या विशयेंत या ताच्या कुटुंबा विशयंत वायट उलोवचें आसा जर तर नवऱ्याच्या कानाक तें पडलें तर मानस्ताप खूब जालो तशेंच नवऱ्यान हेरां कडेन व्हंकलेच्या कुटुंबा विशयंत उलोवचें आसा किदिंगस वी शूड नॉट बिट्रे ईच अदर वी शूड नॉट बिट्रे ईच अदर्स फॅमिली देखुनूच व्हंकलेन आनी नवऱ्यान समजून एकामेकां स्विकारसून एकामेकां उत्तेजन दिवन तांणी जिवंक आसा देखून मुंदरून आमी सांगता आसतना एका काजारान केदिंगस न्हिदोंक वेताना रागान न्हिदोन वचूंक नजो कसलोय मनस्ताप जावं दी न्हिदोंक वेच्या पयलें तुमी एकामेका लागीं उलया कित्याक म्हळ्यार देवानच तुमकां बांदलां कसलोय मनस्ताप आसल्यार उक्त्यान तुमी सांगया दुबाव तुमच्या काळजांत मोणांत ह्या काजारी जिवनांत आयलो तरी तो उक्त्यान तुमी सांगया सांत तोमासान ताका दुबाव आयिल्ल्या वेळार तो म्हणालो सुमयाक हांवें जिवंत पळयल्या शिवाय ताच्या कडवळान म्हजो हात घाल्या शिवाय ताच्या गळ्यान म्हजें बोट घाल्या शिवाय हांव सत्मान दिसोना सुमी आयलो आनी ताका आपले कडवळ आनी आपले गाय दाखयले आनी तो सत्मानलो म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा कशें तर थोमासोचो भावार्थ जिवाडलो कित्याक ताणें रूप रूप पळयलें तशेंच मोगाचे न्हू आमचे मदें कसलोय व्हंकले न्हवऱ्या मदें मानस्ताप आयल्यार तो काळजान दवरिनाकात काळजान दवरल्यार तो मुरमुरता भायल्यान एका कँडाच्या वयर गोबर मांडटा आनी सकट बरें दिसता पूण त्या गोबरा भितर तें कँड जिवेंस आसता तशेंच भायल्यान सोबार पटी काजारी जिवीत सोबीत दिसोंक पुरो पूण असो मानस्ताप तो गाय तो आसल्यार तो गाय एकामेकाक समजून आमी तो गूण करी जाय नाजाल्यार तो गाय सड आनी सड जाता मुंदरून एका काजाराच्या सक्रमेंतांत एकामेका मोगाचे भुजवणेचे मेसवणेचे शब्द उलोवन एकामेकाक कुमो करूंक आसा आमी वी शूड नॉट यूज द कंडमनेटरी वर्ड्स तुमी दोगांच तुमी दोगां एक जीव एक मास जावन आसात देखून एकल्यान बरें केलें तर आनी एकलो ताका मेसवणेचे शब्द उलोवन दी बायलेक न बरें तर रांदलें तर गोव तुजें रांदा बरें जालां आईची कडी बरी जाल्या नुस्तें बरें जालां म्हणून सांगून दी ह्या व्हंकलेन नवऱ्याक तुजें काम बरें आसा तुजो सूट बरो आसा अशें मिसवणेचे थोडे शब्द उलयल्यार एकामेकाक संतोश जाता आनी तांचो बांद आनी चड घट जाता तशेंच एकामेकाक कुमो करूंक आसा व्हंकल एकलीच किचनांत आसतना नवऱ्यान कामांतान येवन थकल्यारी किचनां वचून मोगाचे दोन शब्द उलोवचे या ताका तिका इल्ली कुमो करची हें भोव बरें तशेंच व्हंकलेन नवऱ्याकी कुमो करूंक आसा आनी उपरांत बुंदारून येता आसतना बॉक्सांनी भोव गरजेचें मोगाचें न्हू एका काजारी जिवितांत
हुजिया प्रवादाच्या ग्रंथांत देव हुजियाक सांगता तूं वोस आनी वेश्ये लागीं काजार जा. म्हळ्यार जू देव परजा तांणी म्हाका सांडून म्हजे विरोध गेल्यार हांव तांकां भुक्षितां म्हणलो संदेश दिवंक तो हुजिया प्रवादीक वचून वेश्ये लागीं तीन पटी काजार जावंक सांगता. तर देव आमचो महान बाप आमकां भुक्षिता तर आमी एकामेकां भुक्सूंचे नेंगी मोगाचे न्हू. आनी हुकलेन आनी नवऱ्यान एकामेकां भुक्सी जाय थोडे पटी सूख जाता जावं पुरो. देखून तूं पाप साहेब सांगता ऑलवेज यूज द वर्ड्स इन युअर मॅरेज सोर सॉरी आय फॉरगीव यू एक्सक्यूज मी आय लव यू असले शब्द आमी वापरी जाय तेन्ना एकामेकां समजूंक एकामेकां भुक्सूंक आमकां आदार जाता. आनी त्या उपरांत तातूंत एका काजारांत सारक्या मनशा कडेन काजार जावचें मात्र न्हय बगार साम सारको सांगातीन ह्या सांगाती आमी जावचें आमीच रसी जायी ते काजार. आनी निमाणे तो बरयणार सांगता असलें लग्न मोग मात्र वांच्या तापड आटापूण ना बगार जिवनच वांच्या दाटापूण आसा. इट इज द शेअरिंग ऑफ लाईफ इट सेल्फ बिकॉज टू लाईफ्स हॅव कम टुगेदर इन द सॅक्रमेंट ऑफ मॅरेज. दोन जीव दोन कुडी सांगत आयल्यात आनी तांतू वांटेलपण जायी जाय. तांतू वांटेलपण जाताना तांचे मोण काळीज सगळें एकामेकां थंय घडसाता वेल्डींग जाता एकामेकां समजोवंक ती शकतात एकामेकाचो मोग करूंक ती शकतात एकामेकां आदारसून सुदारसून कितले कश्ट आयल्यार सांगता जिवंक ती शकतात. तर मोगाच्या न्हू आमी असले काजारी जिवीत बांदून हाडूंक प्रयत्न करया. असल्या काजारी जिवितांत मोग मागणें देव सगळें आसल्यार तें सांगत काजारी जिवीत भांगारी काजारी जिवीत जावन पावतलें. व्हंकल आनी नवरो 25 वर्सांनी 50 वर्सां 60 वर्सां 70 वर्सां जाल्यार माया मोगान जियोवंक पावतलीं. तर असलें काजारी जिवीत देव तुमकां सुमेस्तांक फावो करूं. वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल व्हडय कुर्पेज वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल व्हडय कुर्पेज वेंगे तुज्या सदा.